ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हळ्यार एज पर्सन कमिंग फ्रॉम ओबीसी आनी बहुजन समाज आज दुखदायक घटना आसा ही गोंया खातीर की आमचो सरकार न्हिदला. आज सुप्रीम कोर्टान जेन्ना हायकोर्टाच्या डिसिजनान इंटरफियर न करपा खातीर डिसिजन दिलें तेन्ना एक गोष्ट क्लियर जाली की सरकाराची ही नाचक्की आसा आणि ओबीसींचेर हो अन्याय आसा. 2013 ते अजून पर्यंत ओबीसीचे जनगणना कित्याक जावपाक शकना, ओबीसी सेन्सस कित्याक जावपाक शकना हाचें उत्तर सरकारान दिवचें. आज सीएम म्हणटा की आमी आतां डेटा दिला इलेक्शन कमिशनाक ओबीसीचो. जेन्ना नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना रिजर्वेशन विदाउट ओबीसी हे नोटिफिकेशन आयिल्ले एससी एसटी आणि लेडीज वॉर्ड नोटिफाय जाल्ले. ओबीसीचो डेटा न दिल्ल्या कारणान इलेक्शन कमिशनान हे इलेक्शन विदाउट ओबीसी रिजर्वेशन केले. जे ओबीसी कमिशन आसा सरकाराचे ताजो हो फेलियर आसा. इलेक्शन कमिशनाक खबर आसतले की 2017 जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाल्ले सरकाराक खबर आशिल्ली की 2017 इलेक्शन जाल्ले, 2015 परत इलेक्शन जावपाचें आसा, 2022 परत इलेक्शन जावपाचें आसा. हे सरकाराक खबर आसतना हो डेटा कित्याक क्लियर करूं नाशिल्लो. हाचो अर्थ एकूच आसा की ओबीसी समाजाक फक्त ढोल बडोवपाक, फ्लॅग लावपाक पार्टींचे यूज करप, बाकीची सगळी गांवांतली कामां करपाक यूज करप आणि जेन्ना वेळ येता तांकां न्याय दिवपाचो, तांचे खातीर बरें कितें करपाचें सादी गोष्ट आसा. ही जी गोष्ट घडपाक जाय आशिल्ली, दिस इज द ड्युटी ऑफ द गव्हर्नमेंट. यू हॅव फेल्ड टू डिस्चार्ज युअर ड्युटी टुवर्ड्स ओबीसी. गोंयचे 50 ते 60% पॉप्युलेशन जे आसा ते पॉप्युलेशन ओबीसी आसा. आणि अशें आसतना येदे व्हडल्या समाजाचेर तुम्ही अन्याय करता रिजर्वेशन करनासतना आणि शेवटच्या वेळार जेन्ना बडी पडटा न्यायालयाची तेन्ना हांगा थंय धांवता की आमी आतां हें करतले तें करतले. तुमकां ओबीसीचे पडून गेल्ले ना. खोटेपणा तुमच्या तोंडार हाडून तुम्ही आता ती सारवासारव करू नका. तुमच्या पार्टी भितर तुमचे वेगवेगळे तरेन ओबीसीचे तुम्ही अध्यक्ष काढल्यात गांवभर गोंयभर. तांच्या अंडर तुमच्यो कमिटीज आसा, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी ह्यो कमिटी आसा. तेन्ना हे सगळे करता आसतना तुम्ही ताजो ऑफिशियल डेटा कलेक्ट करपाक कित्याक विसरले हाचे बद्दल सरकारान जाप दिवची. हांव मागता सीएमा कडेन की तांणी दाखोवचें की केन्ना ओबीसीचो डेटा तांणी इलेक्शन कमिशनाक दिलो, डेट सांगची. तेन्ना कळून चुकतले. आज म्हाका दिसता की ओबीसीचे वेगवेगळे लिडर आसा, सरकारांनी ओबीसीचे लिडर आसा, मंत्री आसात. तुमकां जर मात सुद्धा स्वाभिमान आसा आपल्या ओबीसी आसपा बद्दल आणि ओबीसी समाजा बद्दल जाल्यार रिजायन जायात आणि परत एकदा लोकांकडे वचत. ऑर एल्स यू शुड बी अशेम्ड ऑफ युअरसेल्फ. कारण हो जो अन्याय आसा हो एक गोंयच्या व्हडल्या सामाजिक घटकाकडे आसा आणि हो अन्याय सरकारा कडल्यान घडला. 2013 ते 2022 पर्यंत सरकार कित्याक सेन्सस करू शकलो ना हाचे आन्सर दिवचे आणि ओबीसी समाजाचो वापर करप बंद करचे अशें म्हाका दिसता. कारण आज पर्यंत खंय तरी ओबीसी समाजाकूय आपलो स्वाभिमान जागो करपाचो विशय आसा आणि ओबीसी समाजान आज उठपाकूय जाय आणि दाखोवपाक जाय, बहिष्कार करून ह्या इलेक्शनाचेर की आमी आमचेर असो अन्याय परत जावपाक दिवचे ना. हो विशय आम आदमी पार्टी दामून दवरतली. आमी हो विशय घेतले कारण आमीच जी एक पार्टी आशिल्ली जी ओबीसी समाजाक वयर काडपाक भरपूर प्रयत्न केले आणि चालूच आसा आमचे प्रयत्न. आणि अशें आसतना सरकार जेन्ना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता, इट इज देयर ड्युटी अँड ऑब्लिगेशन अंडर लॉ टू डू इट. दे हॅव फेल्ड टू गिव्ह जस्टिस टू ओबीसी अँड गिव्ह दिस डेटा. तेन्ना म्हाका दिसता इमिजिएट एक्शन घेवपाक जाय सरकारान. आज सुप्रीम कोर्टान इंटरफियर न करण्याचे कारण म्हणजे सरकाराची नामुष्की आसा. सरकार गव्हर्नमेंट हॅज फेल्ड. इलेक्शन्स विल बी हेल्ड ऑन द डे it is going to be held, that is 10th of August. I don't know how they are going to do this reservation, and if they fail to do this reservation, if the election commission fails to do this reservation, I call upon all the leaders from OBC
to call upon all the people from OBC to not vote for this पंचायत इलेक्शन. बहिष्कार घालपाचो या इलेक्शनाचेर, कारण सरकार हॅज फेल्ड यू आनी तुमचो जर स्वाभिमान आसा मात तरी आनी आमकां तो आसा, आमी करचे ना मत, कारण आमचो हक्क जो आसा रिजर्वेशनाचो तो हक्क तुम्ही काढून घेतला. 100 दीस जाले तुमकां आज. You should have actually made a booklet of your failures in terms of infrastructure, in terms of every field that you are talking about. But तुम्ही एक 16 पेजीचो आज तुमचो जाहीरनामा कसो एक तयार केला की these are our achievements म्हणून. Sorry to say, you have failed every goal. तुमकां कितें प्रश्न सांगू? म्हाका एज अ ओबीसी आम आदमी पार्टी पक्षाचो लीडर म्हणून आनी एज ओबीसी पर्सन म्हाका जर म्हजो स्वाभिमान आसा जाल्यार जेन्ना म्हजो रायट म्हाका दिना तेन्ना म्हाका दिसता की हांवें हे इलेक्शन बहिष्कार घालप ह्या इलेक्शनाचेर आनी प्रत्येक ओबीसीन ह्या इलेक्शनाचेर बहिष्कार घालप, कारण तांकां तांचो रायट काडून सरकारान घेतला, तांच्या फेलियराक लागून हे सगळें घडलां. आज नुसतो खटाटोप करता हायकोर्टान वचपाचो, सुप्रीम कोर्टान वचपाचो, दाखोवपाक की आमी कितें तरी करता. तुमकां खबर नाशिल्लें 2017तल्यान 2022 पर्यंत इलेक्शन आसतलें म्हणून? तुमकां खबर नाशिल्लें 6 म्हयन्या पयलीं पंचायत कॅनॉट बी एक्सटेंडेड, टायमलायन कॅनॉट बी एक्सटेंडेड? कित्याक तुमी ओगीच लीगल एडवायस जर तुमकां सारको मेळिल्लो जाल्यार तुमकां कळपाक जाय आशिल्लें की यू शूड नॉट हॅव अप्रोच हायकोर्ट ऑर दी सुप्रीम कोर्ट. दॅट मीन्स तुमी प्रत्येक गोष्ट केल्या जी गोष्ट ओबीसी समाजाक चेपवपाक सोदता तेन्ना ऑफकोर्स बहिष्कार घालपाकच जाय इलेक्शनाचेर. आम आदमी पार्टी एक विषय आसा, अमित पालेकर आणि आमचो भंडारी समाज किंवा आमचो बाकीचो ओबीसी समाज जो आसा, गोंयचो 50-60% समाज ओबीसी समाज आसा, तांचो रायट जर काढून घेतला जाल्यार तांणी एवरी रायट आसा तांकां की ह्या इलेक्शनाचेर बहिष्कार घालप. I'm not asking you as being a political leader, but since you are from that community also, why it took for you so long when you knew all these issues, you are a legal expert, to come out with such type of statement so that government could be pressurized on? I don't know whether they have an option, but if these things were coming out from your community, there could have been some options. Because the government was before the Supreme Court. We were hoping that some sort of result comes up. There are various organizations which approach the High Court saying that our OBC reservation is very important, but it is too late. आमका जेन्ना जो data सरकार election commissionaक दिता, तो data we are not privy to it. Government is privy to that data. That government has failed to give it. How would we know? When we came to know, it is too late. A lot of our leaders have approached High Court, but High Court said we already order passed kela saying that elections should be held on 10th, and rightly done so. Now issue of elections to be held on time is not a concern. Issue is what? Reservation. Obviously, so, OBC reservation should have been done. The whole process notification has not yet come out. Correct. The dates and everything. So do you believe that option is still there to add this? See, reservation we already announced kela. Without OBC, okay. I don't know whether legally it is now possible for this election commission to again do reservations. मागीर आनी कोण उठून कोर्टान म्हणलो की आमच्या जनरल कॅटेगरी केल्ले ते तुम्ही रिझर्व केला. हो डेटा मध्ये कशें आसा 5 वर्सां कित्याक लागता? 2013तल्यान 2022 सोडून दी. 2017 इलेक्शन जाले, 2022 जातले म्हणून सरकाराक खबर नाशिल्ले, इलेक्शन कमिशनाक खबर नाशिल्ले हो डेटा जाय म्हणून आमचे कडेन. तेन्ना हे कित्याक लागून घडटा? नाव दे आर सेइंग दॅट 3 कार्डिनल प्रिन्सिपल वी आर गोइंग टू फॉलो. See, basically, मगराचे जे दुःख असता पळय, that is false. This is crocodile tears of the government today to show that we have done something for the OBC. They have failed OBC, and that is why I call upon OBC people that you should fight for your rights. ना जाल्यार हे अशें घडत रावतले आणि हे अशें चलत रावतले. तुम्ही सांगले की ते बॉयकॉट करतले तुम्ही. तुमकां दिसता तुमचे दुसरे कॅन्डिडेट्स तुम्ही सपोर्ट करता ते तांकां इफेक्ट जातलो? प्रत्येक जो स्वाभिमानी ओबीसी मनीस आसा, प्रत्येक स्वाभिमानी जो बहुजन समाजाचो मनीस आसा, जो इज पार्ट ऑफ ओबीसी, तांकां जर स्वाभिमान आसा, then as a स्वाभिमानी ओबीसी person I will boycott it, and I call upon every स्वाभिमानी ओबीसी person to boycott this election, including the government. ही तांकां स्वाभिमान ना, कित्याक प्रत्येकान तो वेशीक टांगला रे, तो खुट्याळाक लायता म्हणटा पळय तसो लावन दवरला प्रत्येकान. आणि ह्या खातीरच बहुजन समाजाचो केन्नाच उद्धार जावंक पावना. आनी बहुजन समाजाचो जर उद्धार जातलो जाल्यार आपले रायट्स तांणी जाणून घेवपाक जाय पयलीं, आनी तांचे रायट्स जेन्ना तांकां डिफाय करता गव्हर्मेंट,
deny करता government, then it is time a revolution starts, and it's high time the revolution starts with this election. Yes, right. Okay. Take a point.